आदली परंपरा आसा की हो मनीस निसर्गा वांगडा रावलो, पयले फावट गेला आसतलो, एखादें फळ बरें दिसलें आसतलें, केळीचें फळ काडलें आनी चाबडायलें, तो गळून पडलो आसतलो, मागीर कळ्ळें हे विशारी आसा, खंयचें तरी फळ गोड लागलां आसतलें, खंयचें तरी फळ भाजून खालें तें आनीक बरें पौश्टीक लागलां आसतलें, हरपुल्या सारकें. खंयच्यो भाज्यो निसर्गाचे चमत्कार इतले आसात की भाजी जर खाली तुवें पानांची जाल्यार ती पुष्टीक आसा, फळ खाल्यार तुका गोड येतली. हे सगळें एक्सपेरिमेंटेशन ताणें केलें, प्रयोग केले निसर्गाचे आमच्या जाणटेल्यांनी, आनी तातूंतल्यान हो सगळो फार्माकोपिया जो आसा तो घरान घेवन आयले आनी तो चवथीच्या टायमार डिस्प्ले केलो. आतां डिस्प्ले करपाची आमचे कडेन एक उपजत सिस्टम अशी आसा की माटोव, कितें हाडलें की माटवान दवरलें. आमच्या जाणटेल्यांनी एक तजवीज केली, रानां जी आसात, आज आमी एफॉरेस्टेशन जाका म्हणटात, वनीकरण, तांणी तजवीज अशी केली की प्रत्येक कुटुंबा कडेन एक झाड जोडून दिलें. कोणाक आंबो दिलो, कोणाक सावर दिली, कोणाक कलम दिलें, कोणाक जिनो दिलो, प्रत्येकाक एक एक. कळपाचें कशें, लग्नाच्या वेळाचेर जेन्ना देवाक पुजपाचें आसता तेन्ना हे टॉटेम्स म्हणजे झाडाची त्या खांदी हाडून माटवान पुरपाची चाल आसता आदल्या तेंपार, अजुनूय आसा, खूब कडेन तशी पुरतात. आतां आमी ते विसरल्यात संदर्भ सगळे वनीकरणाचे, पूण ती संदर्भ माटवाचो हो संदर्भ. माटोव हाजे वयल्यान माटोळी, मंटप हाजे वयल्यान हो शब्द आयला आसूंये. आतां आमकां शब्दांचे एटिमॉलॉजी कडेन चड म्हणजे नदीचे कूळ आनी उतरांचे मूळ सोदचे न्ही म्हणटात तशें आसता. तातूंत एक तर टाळी शब्द जो आसा पळय तो आमच्या ताळी म्हणजे ब्रांच ऑफ अ ट्री अशा अर्थांनी आसा, आम्या ताळो बी म्हणटात आमी. सो मे बी इट हॅज कम फ्रॉम दॅट ऑल्सो, ताळी, ताळो, ब्रांच ऑफ अ ट्री. सादारणपणान ही परंपरा म्हणजे पुर्तुगीज येवच्या पयलीं तर नक्कीच आशिल्ली, कारण पुर्तुगीजांक जर धर्मांतरण करपाचें आशिल्लें तांणी सगळ्यात पयलीं गणपती काडपाक जाय आशिल्लो लोकांच्या मनांतले. तांणी म्हळें कोंकण्या देव गणपती दर्यान बुडल्यार जाता माती, अशें विधान तांणी रूढ केल्लें. तुमचो कसलो देव रे, दर्यान बुडल्यार माती येता मरे, अशी निर्वत्सना करून तांणी आपलो देव एस्टाब्लीश केलो. सो ही तशी मंडप पुजा आसा आनी आमच्या शास्त्रांनूय बी मंडप पुजा आसा. मंडप म्हळ्यार लक्ष्मी म्हणटात आनी आमी म्हणटात न्ही धन आनी धान म्हणटात. सो धन म्हणजेच धान आमचें, लक्ष्मीचेच रूप तें. सो ताजी ती पुजा, निसर्गाची पुजा जिणें आमकां दिलें सगळें. आनी हें जाता कशें, गणपती सुद्दां कसो जाता, माती म्हणजे जड रूप निसर्गाचें, आनी तातूंत हुंकार ओतलो, प्राण ओतलो पार्वतीन की तें चैतन्य निर्माण जालें. तें चैतन्य ताका गजमुख आसा, म्हळ्यार रानांतल्या सिंबॉलीक तें आसा. आनी म्हणून माटोळीचो उद्देश जो आसा तो विविधांगी आसूं येता. आयज डेकोरेशनाचे इतले मार्ग उपलब्ध आसात, लायट आसा आनी कितें कितें आसा. त्या काळान घडये डेकोरेशन सजावटीचे इतले मार्ग उपलब्ध नाशिल्ले, म्हणून निसर्गाचीच करप डेकोरेशन. आयज आमी जाका इको फ्रेंडली बी म्हणटात तशेंच न्ही तें लायफ तेन्नाचें एक पद्दत. दुसरो उद्देश असो येता, हेच बदल सांगले तशें की हे वखदी आसा, हे विखारी आसा, हे उपयोगी आसा, हे खावपाचें फळ, हे भाज्जेचें फळ, हे शोभेचेच फक्त, आनी काय उपयोग ना. अशें जे कितें वेगवेगळे उपयोग आसात ह्या झाडाचे ते फुडल्या जनरेशनाक कळचे, फुडले पिळगेक कळचे, म्हणूनय हाडून तें एक्झिबिशन केलें हांगा. फार्माकोपिया लायलो सगळो. लोकशिक्षणाचो तो एक भाग आसा की तातूंतल्यान ऑटोमॅटीक तें लोकशिक्षण जातलें. हो दुसरो. तिसरो उपयोग की हें सगळें आमकां दिलां देवान, आनी आमी देवाक जें दितात, पयलीं देवाक दितात मागीर आमी खातात न्ही. माटोळी तशी आसा, पयलीं ती देवाक अर्पण करप, मागीर तिचें सेवन करप. हो तातलो एक बी एक भाग आसूं येता. निवळ डेकोरेशनूय ताचो संदर्भ आसूं येता. अशे वेगवेगळे संदर्भ घेवन ही माटोळी येता. कितलीशींच वर्सां लोक माटोळी बांदीत आसात, सैमाक आपल्या परीन दिनवास दीत, सैमाची विविधताय रंगरंगयाळी रुपां मनयत. माटोळेक बांदिल्ल्या दर एका नगाक आपलें अशें खेरीत म्हत्व आसा, वेगळेपण आसा. असोल्यो नाल्ल बांदपाक जाय, तो शेडावणो आसत किंवा गांवठी आसत, तो बांदपाक जाय. आम्या ताळो तर जायच सगळे कडेन. आम्या ताळो हो आमच्या एकूण सगळ्या कार्यातलो एक म्हत्वाचो घटक. आनी आतां तर विज्ञानान सिद्ध केलां की आम्या ताळो हो एक कितें म्हणूं येता की तो बॅक्टेरिया पेस करता. ताचें तें म्हत्व खूब आसा सायंटिफीक, जशें तुळशीचें आसा तशें. पूण आम्या ताळो, असोल्यो नाल्ल, कांगलां, माट्टां, घागऱ्यो, नागुलकुडो, हे जे कॉमन आयटम्स आसात ते करचे सगळ्यांनी.
पूण त्याच बरोबर अशें जे बुड्डप आसा पळय सगळे ज्याचे नांव सुद्दां म्हाका खबर ना ते हाडप फक्त ते खपता म्हणून बाजारात आणि आमी ते विकते घेवप दोळे धापून. दिस इज बोथ वेज आर नॉट करेक्ट. आमी आतां पळय रानांत गेले म्हणटरी कारळाचें फळ बांदप ना तें कळून न्हू खश्टे नश्ट म्हणटा पूण खश्ट बांदता आतां आमी आजून बांदूना म्हणून आमकां दिसलें आतां ही हरणे बांदप ते चवथीकूच उपयोग पडटा न्हू पत्रेक सगळी ती आमी तेका लागून ती आमी हें हाडली जे पत्री मागीर सगळीं फळां ती मुळां वखदाची झाडां वखदां जाल्यार आजून खूब सबंद ते आमी प्लांटेशन तशें हें करपाक म्हणजे वखदाचो प्लांटूच हें करपाक लागले आमी आयुर्वेदिकाचे म्हणजे कसले वखदाचेर ती झाडां बांदता. सोंपें न्हय हे सगळे नग सोदून हाडप. कोण रानांनी भोंवता कोण दोंगरार जाल्यार कितलेशेच जाण सामान्य मनशाक सोंपें जावचें म्हूण घेवन बसतात रस्त्या कडेन बाजारात. पूण तांच्यो समस्या कितें कमी? लोक म्हणटा कितें सगळें वाडलां म्हणल्यार तितले लोकांचे हें वाडलें न्ही सगळें वाडलां म्हणटरी मायज पयशे सांगता तशें आमी आतां लोकां कडल्यान वेपार करतलो आमकांय मायज पयशांनी दिवचें पडटा. आमी आतां पळय हें आतां कशें घेता 2000 घेता आमकां 2.5 पूण विकची पडली ना तशें करून आमी विकता. आतां हे आमी पळय हे आतां 40 रुपया किलो घेतल्या आमी किल्लांनी किना आमी ते बेश्टे विकता. कशें विकता आमी नगां कोतार विकता एक 50 रुपया 100 रुपया अशें आमी एक नगां कोतार विकता. म्हणल्यार हे आतां किल्लांनी घेता आमी पयलीं एक किल्लांनी घेना आयलीं आमी अशें शेकड्यांनी घेतालीं अमके पयशे अमके हेजेर घेता. आतां तशें ना आतां सगळे किल्लांनी वजन करून अशें आसा म्हणून आतां तें म्हारग आमकां म्हारग दिसता तशें लोकांकूय म्हारग दिसता. अंदू आतां पळय आमी रोडार बसतालीं आतां पयलीं वर्सा रोडार बसता अंदू मातशें भितर बसपाक अशें कितें रोडार बसलें की आतां सामान सगळें बरें उरता न्हू लोक येतात अशें आतां सायडीन जाता म्हणटा मातशें कितें लोक चड भितर सरना तशें. कितें जालें तरी दर एकट्याच्या घरांतल्यो माटोळ्यो नडटात रानांतल्यान दोंगरावेल्यान आनी इतलेंच कित्याक पयस पेडण्या बशिल्ल्या किरिस्तांव भावाच्या पोरसांतलीं फळां लेगीत त्या माटोळेचेर मिरयतात ताका धादोशी करतात. तेजे बद्दल म्हणल्यार तो खरोच सांगता ताका कशें अणकोण पयलीं आमी भिताले आतां तो म्हणटा तुमी केन्ना येतले रे फोन करता आमकां आनी विचारता बरें म्हणटा तो आमकां वयल्यान म्हणटा आमी फळां हाडून थंयच्यान तो आमकां तुमचें खूब कौतूक करपाचें म्हणटा. हांव वचना आजून थंय एक दीस सुद्दां पूण तो भाव गेल्लो काल हाडलें ती आमी पूण ताका खरोच तो समाधान जाता पयलीं म्हणटरी. वेगवेगळे कडेन ताचे आकार प्रकार वेगळे. सर्तीच्या निमतान तर आतां कोण माटोळेचें रूप घेत सांगप कठीण पूण पश्चिमी घाटांची सैम सोबीतकाय रिक्ताच तिच्या भितर ल्हवूच. आमी जो सर्वे केल्लो तो रत्नागिरी तो बंगळूर असो केल्लो आनी तूं म्हणटा तशें सगळे कडेन मेळ्ळ्या सगळीच कडेन छताक बांदिनात माटोळी. कांय कडेन देवा मुखार अशी आडी करतात आनी त्या आडयेक बांदतात फळां. कांय कडेन बेश्टीत टेबलार दवरतात. वेगवेगळ्यो प्रथा आसात. कांय कडेन गोल माटोळी आसा कांय कडेन चौकोनी आसा. सामकी प्राचीन पळोवपाक गेले जाल्यार माडयेची जी कामी काडटाले ताका त्यो बांदताले पयलीं मागीर MS स्टील आयले आतां स्टिलाची माटोळी आमी पळयतात. मदल्या काळांत माडाचे वाशे आयले आनी कितें आयले नवीन नवीन प्रयोग फर्निचरां केली लोकांनी जाका आमी मिलींतलें लाकूड म्हणटात ते मिलींतलें लाकूड वापरून डेकोरेटीव माटोळी केली. खूब कडेन आज तशी पळोवपाक मेळटा. पयलीं केवणीच्या दोरानूच बांदताले आतां तांणी बरें हुकूच केल्या ताका डायरेक्ट लाय व्हरून. सो ही मनशान केल्ली आधुनीक सुदारणा आसा बट ते आसप म्हत्वाचें. तूं कशी बांद ती आसप हें म्हत्वाचें. घरान भितर सरल्या बरोबर उजवे वटेन शक्यतो गणपतीची कूड आनी वयर छताक आशिल्ली माटोळी हे गोंयच्या सगळ्या पारंपारीक घरांचें खाशेलपण आसा. वेळा काळा प्रमाण बदलत गेला तिचें रूप. सैमाच्या माटोळेन सैमाकूच केन्ना दुखयला आसत काय? जाग जाल्या लोक अभ्यासूय करपाक लागल्यात. आतां जे सर्तीन लोक भाग घेतात जांकां इनामां मेळटात ते त्या आयटमांची नांवां बरयतात. तो आपल्याक खंय मेळ्ळो ते बरयतात. त्याचे बद्दल कितें म्हायती उपलब्ध आसा ती बरोवपाक लागले म्हणजे डॉक्युमेंटेशन जावपाक लागलां. ही बऱ्याची गजाल. पयलीं फक्त हाडून बुड्डून हाडप लावप भायर मारप इतलोच ताजो सुदार आनी काय हें नाशिल्लो. आतां हें डॉक्युमेंटेशन जावपाक लागलां. म्हणजे म्हजें पयलें पुस्तक आयलें तेन्ना 125 वरायटीज आशिल्ली. मदीं एटेम्प्ट केला 275 जाले आनी आतां लागीं लागीं 450चें काम आमी केलां. म्हणटकच ही बरी गोष्ट. वायट गोष्ट ही सरकारच्या स्पर्धेक लागून न्ही पूण लोकां कडेन आयज कितें जालां मुळांत गोंयचो समाज उत्सवी ताका उत्सव करपाक आवडटा. खंयचे बारीक सारीक जाल्यार सुद्दां तो
धालांक सुद्दां तो उत्सव म्हणटा, धालोत्सव ही आमची वृत्ती आसा. म्हणटकच आनी आज सुदैवान सधनता आयल्या समाजान, पयशे येवपाक लागले. हरशी म्हणून रीण काडून सड करपीच लोक आमी, तातूंत आज हातान 4 पयशे गोंयटात. म्हणटकच एक स्पर्धाय जाल्या त्याची, आणि म्हणून स्पर्धा जाल्ल्या कारणान मागणी वाडल्या म्हणून 15 दीस आदी दोंगरार वचप, जे कितें बोणे धोडे सगळे मेळटात ते घेवन चांचोवन हाडून सकयल ते आंगणान ते लिपोवन दवरप सगळे. ही निसर्गाची हानी आसा एका अर्थान, की जे त्याचे नॅचरल ग्रोथांतल्यान जावपाक जाय आशिल्ले फुडें ते पयलींच आमी इमेच्युअर मारतात. मोठ्या प्रमाणात हत्या चल्ल्या, हें वायट, हें बंद जावपाक जाय. माटोळी जपता नातें सैमाचें मनशा कडलें. मनीस राखतलो काय हें नातें सदांकाळ? हांवें ताका सांगलां, तुमी हें झाडां वळखपाक शिकोवंक जाय न्हू. पयलीं म्हणजे झाड वळखपाक जाय, बाबा हें कसलें, हें गोवरीचें झाड, तें गुलाबाचें झाड, तें जायेचें झाड, अशें म्हणून सगळीं तें वळखपाक शिकोवंक जाय. तेन्नाच ती फुडें वतली. पूण कित्याक तें सांगलां, आमी माटोळी करीत रावतले. आमी भाग सुद्दां घेवन जाले न्हू खंयचे स्पर्धेक, पूण आमी माटोळी लोकां खातीर चालूच दवरताले, असो एक आमचो संदेश आसा. ह्या लोकांचो आमकां इतलो पाठिंबो आसा, तुमी माटोळी करा.